त्याच्या भुरग्यांक एक मेसेज दिवची अशी एक की आता खुबशे भुरग्यांनी एक मटेरियलिस्टीक लायफाक खूप व्हॅल्यू दितात. हांव म्हणना की दिवप ना म्हणना, पण खुबशे गजाली लोन काढून काढून घेत असतात आणि आसतले ते जोडटा आसतले 20-25 हजार आणि ते लोन भरतले 16-17 हजार. तरी त्यांचो जॉब फिक्स नासता आणि नाकाली टेन्शन अशी वाडत वयतात. सो हेका लागून तुमी लोनाच्या रिगार्डिंग भुरग्यांक लोन घेवप काय घेवप ना, केन्ना घेवप किंवा कशें कितें करप भुरग्यांक आतां खूब कळना. कन्फ्युजन खूप जाल्लें आसा आनी एडवर्टिजमेंट इतले फास्ट धांवता की कळत ना की खंयचें खरें आनी खंयचें घेवपाक जाय खंयचें गरजेचें न्हू तें कांयच कळना. सो हेका लागून तुमी एक भुरग्यांक मेसेज कितें दिवची ना. भुरग्यांनी कितें करप जाता तितलो लोन काडपूच ना या चिंतप. लोन काडलेलो आज कोण सक्सेसफूल ना. तुका पगार कमी, तुगेल्या त्या पगारांतल्यान तो लोन तुगेलो फारीकूच जावंक शकना. तुगेली सर्वीस बरी आसल्यार तुका पगार सुद्दां आसना आनी लोन हे काडप न्ही तुका दिसता ते पयलीं पयशे येतकर आपूण ते भरत चालू हेच जायना. पूण जाता तितलो आपूण लोनान फाटीं रावप. फाटींच रावप. कोणा कडल्यान उसने घेतले आतां पूण लोनान वचप न्ही तुजे कडेन ते फारीक जायना तूं सोंपलो तो ताका तो घर बांदून फाल्यां ते पावणेर वचूंक आनी कितें वचूंक सोंपलो तो तातूंत. फाल्यां ताजो टायम बरो आसल्यार तो जालें आनी तो मातसो दुयेंत बी जावं कितें जालें जाल्यार म्हाका सांग तूं फाटल्यान आशिल्ल्यान त्रास न्ही. परफेक्ट तुमी रिप्लाय दिलो, खूप बरें दिसलें.